सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया मार्कासो शुभवर्तमान अवस्वर 3 वोळ 13 तावन 19 पर्यंत. St. Mark's Gospel chapter 3 and verses 13 to 19. जेजू 12 जण विंचून काडटा. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणास अशें आपयलें आनी ते ताचे अशें आयले. आपणा सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले. देवसा दवडोंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे सिमांव, जाका ताणें पेद्रो म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोआर्नेगेस म्हणजे घडघड्याचे पूत म्हणून आडनांव दिलें, आंद्रे, फिलिप, बर्तोलोमेव, मातेव, तोमास, अल्फेवाचो पूत जाकोब, ताद्देव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जावन आसतना थंय आंतर्गीक झूज सुरू जाल्लें, सिवील वॉर म्हणटा आमी. आनी ताका तुमी जाणात, आंतर्गीक झूज म्हळ्यार त्या सरकारा विरोध लोकांन उपराटचें. आनी त्या वेळार अब्राहम लिंकन थंयचो अध्यक्ष जावन आसतना एक देवोत मालगडी प्रायवंत स्त्री ताचे सशी येता आनी ताका धैर्य दिता आनी म्हणटा, मोगाच्या अध्यक्षा तूं भियेनाका, तूं भियेनाका. ह्या अंतर्गत झुजांत, ह्या सिवील वॉरांत तूं जिखताय, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. देखून हें झूज तूं जिखताय म्हणटाना देवबिरांतीच्या अब्राहम लिंकनान दिल्ली जाप, देव म्हज्या पक्षांत आसा या ना तें गरजेचें न्ही, हांव देवाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें गरजेचें. देव म्हज्या पक्षांत आसा गी ना गे म्हणलें गरजेचें न्ही, हांव देवाच्या पक्षांत आसा गी म्हणलें गरजेचें. सकाळीं सकाळीं हांगा अर्गां दितना ह्या भयणीन तुमी आयकलें, मागणें केलें, सोम्या कोणेय म्हाका सांडल्यार, आवयन बापायन कुटुंबाच्यांनी सैऱ्यां दैऱ्यांनी इश्टांनी सकडा सर्वांनी म्हाका सांडल्यार तुवें म्हाका सांडूंक नाय. तुवें म्हाका धैर्य दिलें, तुवें म्हाका बुजयलें, तुवें म्हाका बक्षिलें, मात्र तुवें म्हाका स्विकार केलें. देखून आज तुज्या उतरां वरवीं, तुज्या मोगा वरवीं, तुज्या त्या तुवें म्हाका स्विकार केल्ल्या वरवीं हांव आज तुज्या पांयां तळ आसा म्हणून. देवाचें उतर सांगता न्ही, पूण आज मनीस मनशांचेर पातयेन देवन जियोंक सोदता. कितले फावटी देवाचें उतर काण दिलां तुमकां. आवय सांडीत, बापूय सांडीत, पूण सरस्प्रा देवान म्हळां हांव तुमकां. आयकूया इजायाच्या बुकांत अवस्वर 40 15 आनी 16. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरत आपल्या गाय, दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या त्या भुरग्याची ती दया करची ना दया गाय, करची ना गाय, पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार ती विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देखून ते सगळ्यांक कळीत आसा तें कांतार. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका, हळ मनीस तुका खरेंच आनात तरी आनातू न्हय म्हाका. हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका, हळ मनीस तुका खरेंच आनात तरी आनातू न्हय म्हाका. सांडीत गिये खावय
आपल्या सांडीत गिये कावय नेणत्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत रे हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना कोण्या म्हणा जाल्यार आमकां पातयेनी ना जाल्यार आमकां भरोसो ना आनीक आमी चिटकात ताणें म्हाका सांडलें आनी म्हाका सोडलें आज खरेंच तूं देवाक वळखालाय वय जाल्यार भाव भयणीनो तुवें धैर्यान जियेवेत संतोशान जियेवेत मात्र न्ही कांयच भिरांत नासतना तुवें जियेवेत पूण देवाच्या पक्षान तूं नाही तर सैतानाच्या पक्षान तूं आसाय तर ना तुका समाधान ना दिताय तूं हेरांक समाधान तूं देवाच्या हातान नाही तर देवसाऱ्याच्या हातान तूं आसाय तर ना तुका समाधान ना तूं दिता हेरांक समाधान आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 26 आनी ओळ 1 ते 23 पर्यंत 1 Samuel chapter 24 verses 1 to 23 वयर कितें बरयलें ना दावीद सावलाचो जीव वाचयता कोण कोणाचो जीव वाचयता कित्याक हांगा दावीद सावलाचो जीव वाचयता पूण तसो सावल हांगा दाविदाच्या फाटल्यान लागला ताजो जीव काडूंक ताका नाश करूंक ताका जिशी मारूंक कित्याक दावीद कोणाच्या पक्षांत आसा आनी सावल कोणाच्या पक्षांत आसा हांगा वस्ते रेत्रा वेळार हांवें केदाळ्याक दाखलो दिवचो आसा कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा ती देवाच्या पक्षाची कोणा थंय सैतान आसा ती देवसाऱ्याच्या पक्षाची आनी कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा ती बगसूंक शकतात कोणा थंय पवित्र आत्मा ना सैतानाच्या पक्षांत आसा ती बगसूंक शकनात म्हणच्याक एक दाखलो दिवंक आसा आनी तो दाखलो वो सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 16 वळ 13 कितें म्हणटा का 1 Samuel chapter 16 verse 13 सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये मागलो भावामध्ये कोणाक दाविदाक मागलो आणि त्या दिसा सर्वेस्पर आत्मा दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सवय रावलो आज तुमकां आयको मेळटलें दाविदाक जायते अवकाश आसले सावलाक लागाड काडूंक जाल्यार तो ताका जिशी मारिना ताका नाश करिना कित्याक त्या दिसा हांव न्हू सर्वेस्पर आत्मा दाविदाचेर देवलो पूण हो सावल कित्याक दाविदाच्या फाटीक लागला हो सावल कित्याक दाविदाक सोदून वेता सैन घेवन कित्याक ताका मारूंक जिशी मारूंक वेता 14वी वळ 1 Samuel chapter 16 verse 14 सर्वेस्पर सावलाक सोडून गेलो अभिषिक्त तो जाल्लो वय पूण सर्वेस्पर आत्मा पवित्र आत्मा सावलाक सोडून वेता आणि सर्वेस्परान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मा ताका सतोंक लागलो सावलाक सतोंक लागलो खंयचो आत्मा ताका सतयता दुष्ट आत्मा ताजे ते आसा खोटो आत्मा ताजे ते आसा देखून तो खोटो आत्मा ताका सतोंक लागलो देखून जुवांच्या पहिल्या पत्रांत 3 वळ 12 आमकां सांगता न्ही 1 John chapter 3 verse कितले 1 John chapter 3 verse 12 आमी कांय ना बरी जायना ऐका कायनान कित्याक आपल्या भावाचो आबेलाचो जीव काडलो आमी कांय ना बरी जायनाय तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो आपल्या भावाकच ताणें जिवेशी मारलो कित्या पासत ताणें भावाक जिवेशी मारलो कित्याक ताणें आपल्या भावाक जिवेशी मारलो ताची कृत्यां खोटी आनी ताच्या भावाची नितीवन जाल्ली देखून तुजे थंय जर तर खोटो आत्मा आसा अशुद्ध आत्मा आसा सावला थंय आसल्या बरी कांय ना थंय आसल्या बरी ना तुका जिवीत ना तुका समाधान आनी तूं पाड करता हेरांचें समाधान तूं पाड करता हेरांचें जिवीत देखून साबार जाणांनी आमी कण घेतला म्हणयत सावला बरी हे आमी देवान दिल्लो पवित्र आत्मा होगडायला देखून आज भाव भयणीन आमी सावला बरी हेरांक हेरांचो जीव काडूंक गी ह्या हेरांक नाश करूंक गी आज आमकां गुन्यांन कळटलें हेरांचो द्वेश करूंक गी ह्या हेरां सांगाता झगडोंक गी लढाय करूंक गी हें कोणाचें काम
देखून हांवें सांगलें तुजें थंय पवित्रत्व ना जाल्यार ना तुका समाधान ना तूं दिताय हेरांक समाधान. तुजें थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार तूं समाधानांत आसाय आनी तूं हेरांक समाधान दिवंक शकताय. तुज्या जिवाची मात्र न्ही तुका भद्रती, तुजें थंय पवित्रत्व आसा जाल्यार तुज्या मात हुस्को न्ही तुका, हेरांय सोय तुका हुस्को. तुका हांगा सांगलें एका भयणीन सांगलें न्ही की हांवें रेतीर केली हांगा, आज म्हाका हांगा वस्त रेतीन कळ्ळें देव कोण, देवसार कोण आनी हांव कोण म्हूण कळ्ळें. वय मू हांव देवाच्या पक्षांत सांगी देवसाच्या पक्षांत सांगी म्हणलें कळ्ळें. आज गरजेचें. आनी उडयली बाबा विक्रमान बऱ्यांतले बरी शिकवून दिली. ऐकूया आमी कित्याक दावीद सावलाचो जीव राखता. ऐका. दावीद थंयचो वयर सोडून गेलो आनी एन गेदीच्या कोट्यांनी रावूंक लागलो. पळय दावीद सुखारी मारता, ताका कळीत आसा सावल आपणा पटण्यान आसा, आपणाचो जीव काडूंक सोदता म्हणून. त्या एनगेनीच्या माट्यांनी तो रावूंक लागलो. साऊल फिलिस्त्यांक धांवडोवन पाटी आयलो तेतना ताका अशी खबर मेळ्ळी दावीद एनगेदीच्या अरण्यांत आसा. आनी हो साऊल दाविदाच्या सोदण्यार आसा, ताच्या पाठीक लागला. ताका लागट काडीचे, ताका सोडून नजो. कित्याक म्हज्या उपरांत तो राय जावचो आसा मोसोर. तूं जे तें सैतान आसा जाल्यार तुका मोसोर. तुजो जागो अनेक लोकांनी घेता म्हणून. तुका मेळा जाल्लो गौरव हेरांक वेता म्हणून. सावला तेंच जालें. आपणा उपरांत दावीद राय जावंक वेता, देखून म्हजो स्थान मान म्हजें सिंहासन तो आपणायता. कशें तरी ताका धांवडेचे, कशें तरी ताका लागट काडीचे, कशें तरी ताका नास करून उडयचे. हें आतां उतार आयकतना आमी आमकां विचारया बाबा म्हयनीन, आमच्या मनांत कसलीं चिंतनां गुवन आसात, आमच्या काळजांनी कसलीं भोगनां उपजून आसात. आमचो संबंद देवा कडेन एकामेका कडेन कसो आसा हें गरजेचें. देव सारांनी देव सांगात रावंक शकनात. वडो सांगून हांगी खाजार फिक्स जाला. फिक्स जालें तरी मोडटा मोडो न्हय. देखून वडलो विक्रमान म्हणून ताकाय फिक्स केला म्हणून. ना, ताका फिक्स करूं ना. ही कामाताची सावला थंय तो आसलो देखून दाविदाक सोदून वेता. ताका फिक्स केला तर, ताका बांदून घाला तर तुका आनी म्हाका आमकां तो नाटतो ना आसलो. ताणें सांगलें म्हणून आतां ताका उलटा सांगचें न्ही, हांवें सारकें समजून घेया. खोट्यापणाची रास तो. उगड्या म्हणजे बुकांत हांव 12 आनी वळ 9 कितें म्हणटा, सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा त्या, सगळ्या संवसाराक आड वाटेक वडटा त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या आणि सगळ्या संवसाराक आड वाटेक ओडटा त्या आदी मागाच्या सर्पाक भायर उडयलो. हांवें हाज्या पयलीं मस्त रेतीन देवाचें उतर काणलेलां. सैतानाक नाश करूंक जायना आनी सैतानाक नाश करूंक ना, खाली ताची खामां मात्र नाश करीत. जुवांचें पयलें पत्र 3 वळ 8 ऐक. 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पाताक करता सैतानाक नाश करूंक जायना, सैतानाची खामां नाश करीत. ऐका. जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो. कित्याक देवसार सुरवेर पातकी देवसाराची खामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देवसाची खामां नाश करीत. देवसार धांवडेत. कशें म्हळ्यार तुमच्या घरा भोंवतणी येयल्यांत वासरांगी गोरवां दुसऱ्यांची येवन खातात केळंबे. तुमी कितें करतात? धांवडयतात. पळय मू तुमकां साबोक आयल्या जळारी तुमी कितें करतात? ऑल आउट. तुमच्या दोळ्यांक दिसना, तुमकां सारकें दिसना, तेन्ना कितें घालतात तुमी? ऑल आउट. आतां सैताना नाश करीत जाल्यार जेजून ह्या पेद्रू तें आसल्यार कित्याक नाश करूं ना? ताणें कितें म्हळें? माथ्याव वंजला 16 वळ 23, मॅथ्यू 16 verse 23 कितें म्हळें? मॅथ्यू 16:23 म्हजे सरशिलो तितल्यार जेजू पेद्रू थंय गोवन म्हणालो म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. धांवडयलो ताका. म्हजे सरशिलो सैताना धांवडयलो.
देखून तुजे भितर तो आसा जाल्यार आमी सोदून वेता, आमी उडास काडटा आदल्या हप्त्यान तशें जाल्लें, आदल्या म्हयन्यान तशें जाल्लें, ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ताणें म्हाका अशें कळलें, पयलेंच्यान उडास काडटा आमी. आमचे थंय तशें देवसार आसा जाल्यार आमकां कालचें उडास येता, काल म्हाका बेलशेल्लें दिल्लें म्हणून. तुमी आसतात त्या देवसारा काणयेन दाविदाक सोदून येता. सावलान अख्ख्या इस्रायलांतल्या वेंचून काडलेल्या 3000 मनशांक घेतले आणि दाविदाक आणि ताच्या मनशांक सोदूंक रानवट बोकड्यांच्या कडपाशी गेलो. सोदून गेलो. कित्याक गेलो? 3000 सैनिकांक घेवन कित्याक वेता तो? दाविदाक आनी ताच्या मनशांक कित्याक सोदून वेता? पळयात न्ही ताचे मतीन कितले बरे आसात मान्य, कसल्यो मसला त्यो, कसले योजना. आमचें मन नितळ ना जाल्यार, आमचें मन शांत ना जाल्यार आमी असल्यो मान्य करता, म्हळ्यार योजना घालता कशें तरी ताका. देखून हांवें कालच्या वस्त्रेत्रे वेळार सांगलां, कोण सैतानाच्या एकवटांत आसा तो देवाच्या मनशां सांगता चड काळ रावंक शकचो ना. देवाच्या सक्ते मुखार कोण सैतानाची खंयचीच कामां चड काळ उरची नात, रावची नात. कोण बळ? देव बळ की देवसार बळ? कितें आसा ह्या वस्त्रेत्रे वेळार ह्या भयणीन मेलिटान म्हाका येवन एक सवाल केले, फादर इतली शिकोवन आयकतात हांगा, इतलो रितीरो करतात इतल्या वर्सांत हांव, जाल्यार भायर गेल्ल्या उपरांत कित्याक बदलानात? पयल्या पटी ताणें रितीर केली. काल ताची शिकप मुग्धो न्हू, ह्या कालच्या वस्त्रेत्रेन तें आसलें. हांव चिंतूंक पडलो, आमी चिंता हांगा येयली पुराय देवाचें उतर आयकून भायर वेताना देवाचीं भुरगीं जावन येतात म्हणून. ना, मागीर म्हाका कळ्ळें हांगा एकलो आसलो, गेला तांचे भायर 7 दान राखून रावले, आतां तांणी ताका कब्जा केला. कोणें? लुकाच्या वांजेलान बरोवन गेला, आवस 11:20 एकलो तुजे जावन भायर गेला जाल्यार तूं भायर वेताना तूं जागृत नाय तर 7 जाण राखोन आसात काय तुजे खातीर. ऐका लूक चॅप्टर 11:26. तितल्यार तो भायर वेता आणि आपणा प्रास चड नसते हेर 7 देवसार हाडून येता. हांवें सांगलें ह्या भयणीक, तेंच जालां, हांगा आसतना गेला भायर, तूं भायर राखून रावल्या 7 जण, तें बेश्टें, तें बरें मातये नाका, तूं ये आमचें सांगाता. ओडोन सांगना, पळय म्हणलें तुका खा म्हणलें म्हणालो न्ही. हांवें सांगचें लुक्कुडू बुक्कुडू कुक्कुडू थंयसर सुरू जाता भाव भयणीनो. देखून गुंडायन समजत जाल्यार वस्तेरे तरी करा, कशें नाटता म्हणलें, कश्यो ताळण्यो हाडटा म्हणलें, कशें तुका आनी म्हाका आमकां परतून काळोखाक व्हरता म्हणलें समजता. पण सभास जाण आमी हांगा देवाचे उतार आयकल्या पर्यंत स्विकार करिना, देखून आमी तशेंच उरता आनी सावला बरी जाता. पण पवित्र आत्मा तुवें जोडलाय तर दाविदा बरी. सो पवित्र आत्मा ताजें सांगता सदां काळ, ताजे सवें सदां काळ आसलो. देखून वो दावीद पळया मुखार ऐका, वो सावल ताका सोदून गेल्या रे, दावीद ताका मेळ्ळ्या रे. सावलाच्या हातांत दावीद पडना, दाविदाच्या हातांत देव सावलाक घालता. ऐका, तो वाटे बगलेक आसलेल्या बोकऱ्यांच्या गोट्या लागीं पावलो. थंयसर एक दोल आसली आणि आपली सैमाची गरज करूंक सावल तांतू भितर मनीस हंकारी जावं दी, मनीस कितलोय हंकारी जावं दी, देव कितें करता? 4 दिसां कितलो उठता मन करून त्या रचणारा, पोंकल्यार पडता हंकारान आनी दळभरान, हांगा कितें घडता रचलेलो रचणारा सावय दोरी लांब सोडता. आनी वो त्या दोलीसर शिंत पावता नाका देव आकाश जुला वाडटा. कोणाक?
पळया न्ही देवाचे वाटो पळया. आमी हेरांक वायट करूंक येताना कशें वायट आमकां जाता पळया. गेला सोदून दाविदाक मारूंक तो दोलीसशीन पावला. दोलीसशीन पावताना सावलाक आणि आपली सैमाची गरज करूंक कितें साऊल ती तांतू सैमाची भितर गरज? सरलो. बुलावा आया. कॉल, नेचर्स कॉल, फर्स्ट कॉल सेकंड कॉल म्हणा ना ते तुमी. आमी पळया थोड्या पटी चिंता आमी बुद्धवंत म्हणून. आमी वाचला न्ही कोरिंथीकारां पयल्या पत्र आपल्याच शिंत्र्यांनी देव कितें करता. वाचते वळ अवस्वर 1 Corinthians chapter 3 verse 19 to 21. कित्याक ह्या संसाराची जाणवाय संसारची जाणवाय देवाहुची देवाहुची एक पिशेपणूच एक सई. विषय पणूस सई. पवित्र पुस्तकच पुस्तक म्हणटा कसं म्हणटा बुद्धवंतांक बुद्धवंतांक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता. सावलाक देवान आपल्याच शिंत्र्यांनी संपडोवन घालो. आतां ताजी गरज तेचूंक येताना ताजे पोर हेल्मेट आनी काडून दवरूंक वचूंक जाता. खाडी जेगी नाका. हां तुमी काण वेतात की ना ते दोन पुरे खाली करूंक जाता. ताजी तालवार हातान खाणी ते करूंक जाता. आसतात तुमी आसा आमच्या कडेन हें आसा तें आसा आमी पळयता म्हळ्यार तें सामकां हात बांदतात बा भयणीनो. सैमाची गरज संग म्हणून वेताना तेच दोलीच्या भितरल्या बागान दावीद आणि ताचे मुनीस बसून असले. म्हळ्या न्ही हाका खबर ना. त्याच वाट्यान त्याच दोलींत रेविंगड जागो पूण गेला बसोवंक. पूण भितर आसा दावीद आनी ताचे सैनीक. अवकाश पळया दाविदाक अवकाश पळया. काय फिल्म पळोवंक न्ही भिये नाका. कशें देवान सावलाक कितें म्हणटात निसहायक केलो. हेल्पलेस केलो. कसो ताका कितें म्हणटात बलहीन म्हळ्यार अस्कत केलो. पळय देवाचें बळ पळया. देवाचें योजन पळया. आपल्या अभिशिक्तांक आपल्या सेवकांक तो कशें राखता पळया. देखून तो कीर्तन 105:15 सांगता न्ही की देवाच्या अभिशिक्ता विरोध उलोवंक वचनाकात हात उबारूंक वचनाकात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका म्हणून आं म्हज्या अभिशिक्ताक म्हज्या अभिशिक्तांक हात लाई नाका. हात लाय नाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक म्हज्या प्रवाद्याक कसलेच वाईट करी नाका. कसलेंच वायट करी नाकात. आनी केदाळ्यान सांगचें आसा कीर्तन 105:15 कितें वास परतेन वास. म्हणून म्हज्या अभिशिक्ताक म्हज्या अभिशिक्ताक हात लाई नाका. हात लाय नाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक म्हज्या प्रवाद्याक कसलेच वाईट करी नाका. हांगास हे हांवें काय वस्ते येत्रे वेळा ते तो दाखलो दिलो. 2015 इसवेंत एप्रिलाच्या 9 तारखेर हे आमचे मागणी आसा उक्तें करूंक सोडूंक ना आमकां आमच्या दुस्मानांनी. बदला म्हाका थंयसर पुलीस स्टेशनांत व्हरून म्हजी तनकी करेली. ती तनकी करून त्याच साप्त्यांत कोणा पळय म्हाका 1-2 जाण सांगता मेळून म्हजी वळख आसले तांकां हांवें थंयसर पयल्या रितीर बंदर खांब सयत दिल्लें. इलेक्ट्रिकल खांब सयत करूंक दिल्लें. तांणी म्हजे विरोध थंय कंप्लेंट दिवन म्हाका पुलीस स्टेशनाक व्हेल्लें. त्याच साप्त्यांत ताची एक्सिडेंट जाता. हात आनी पांय दोनूय मोडटात. आनी आतां तो केदाळ मेळटाना पोरी मेळ्ळो म्हाका थंय. नमस्ते फादर कय जीव दाखलो. आमच्या पिरगजीन जाल्लें 6 वर्सां पयलें सगळ्यांक कळीत आसा. सगळ्या DSCन कळीत आसा. देवोत पाद्रे आपतो भक्तिवंत पाद्रे आपतो. हर एकल्याचें बरेंपण कुटुंबाचें बरेंपण हर एका कुटुंबांत देवपिरांत वाडायचें सडायचें भक्त वाडायचें सडायचें मात्र न्ही हर एकल्याच्या मागण्याक कुटुंबाच्या मागणें जावन वाड्याचें मागणें जावन त्या पाद्र्या बाय एकल्यान आलतारीर आसतना ताजें स्टॉल वोडून काडलें. आनी एकल्यान वचून ताका मारलें. आनी एकल्यान पोरा ताजे विशयी बॅनर घालून वायट पब्लीश केलें. आनी थोड्यान कितें कितें करना ताका कश्टिलें. एक नमनेर खाली जालो. एकल्याचे जवळचे हें आसलें आंगड आसलें तांकां उलपोवन तोय उलपोवन मेलो. आनी एकल्याक कॅन्सर आयलें आनी तें कॅन्सर येवन तो मेलो.
पिडेंत अनेकल्यान जीवघात केलो. हांव कित्याक सांगता ही भाव भयणीनो, तूं देवाच्या हातांत आसाय जाल्यार तूं सुरक्षीत. देवाचो सांगात तुवें सांडलोय तर तूं गेलोय. कोणें सांगला परीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून? निर्गमन बुक ऑफ 14 आणि 14 कितें म्हणटा का? बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13-14. मोइचेन जाप दिली, मोइजेन जाप दिली, भिये नाका, भिये नाका, तीर रावा, थीर रावा, आणि सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर आज तुमका सोडोवचे खातीर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो कितें म्हूण करतलो म्हणून तुम्ही देखतेल्या. तुम्ही देखतेल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमचे खातीर झुजतलो. तुम्ही शांत रावा. शांत रावा. हे साल तरी तो देवाचे उतर हांवें दिले थोड्या वर्सां पयले, आनी त्या देवाच्या उतरा विरोध जायते उपराटले आनी म्हजे विशयांत नाटाकी केलो, म्हजे विशयांत जायते पुराय खंयच्या फेसबुकार घाले आनी घालें, वॉट्सॅपाचेर घालें, ट्विटर म्हणून आनी कितें केलें. एकल्याची गत कितें जाल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा की, एकल्याची गत कितें जाल्या तुमकां कळीत आसा की. कोणें मुखेलपण घेतलें, हार्ट अटॅक जावन गेलो म्हणून तुमकां खबर आसा की. कोणें नाटक केल्लो थंय त्या नाटकांत आसलीं आनी एकल्याचें एक्सिडेंट जावन थंय हें सबार काळ कोमांत आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा की. देवा कडेन खेळा नाकात. मनशांनी मनशां सवय खेळयेत. देवा कडेन कोणाकी खेळूंक जायना, झुजूंक जायना, आनी खेळल्यार झुजल्यार कोणी जिखनात. शांत राव. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो. हांवें परीकपण घेतलें गी आनी म्हजे विशयी नाटक केलो म्हणून, म्हजे विशयी अशें पोराय पयस केलें म्हणून हांवें परीकपण घेतलें गी. हांव शांत रावलो. एक दाखोवन दिता तुज्या दोळ्या मुखार तुका आनीकय देवाच्या हातांत पडोवंक आनी भद्र रावंक आनी सुरक्षीत आसूंक तुका देव वाट दाखयता. कितें कस म्हजे उपराटलेल्या विरोधान कांय उलोवंक वचना, फिर्यादी करूं ना, कोणाय आदारी मागून जाल्यार म्हजे विरोध उपराटल्यात म्हणून. कित्याक किर्तन 2 आनी 2 कितें म्हणटा का? साम 2 वर्स 2 and 3. सर्वेस्परा विरोध सर्वेस्परा विरोध आणि ताच्या अभिषिक्ता विरोध, ताच्या अभिषिक्ता विरोध, पृथ्वेचे राय उपराटतात, पृथ्वेचे राय उपराटतात आणि फुडारी सांगाता मेळून मांडणी करतात. तांणी आमचेर घाल्ल्यो सांकली तुटोवया, तांचे जो आमचे वयले काडून उडोवया. आमचेर घाल्ल्यो सांकली तुटोवया, आमचेर घाल्ले जू आमी मोडून उडया. सरकार बसोन आसा, आतां सरकार बसोन आसा तो हासता काही. सर्वेस्पोर तांच्यो केण्ण्यो करता. सो आसता मात्र न्ही, तुमच्यो मांडण्यो पळोवन तो तुमच्यो केण्ण्यो करता. आतां तुमकां सांगचें न्ही म्हणून केदाळ तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत येनाका. रोमाकारां बरोवन सांपावल सांगता न्ही उडासा काडटा न्ही ह्या वर्सार 12:18 आणि 19 रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 कितें म्हणटा? साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते प्रमाणे सोमेस्त लागी समाधानांची या म्हज्या मोगाच्या न्हू तुम्ही बिलकुल फारीकपण घेवचे न्ही. ते देवाच्या क्रोधाक सोडा. फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा. हांवूच ते फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर. आज बाबा देवाचे उतर ऐकायला पाहुणा घट्ट धरा, त्या उतराप्रमाणे जीव कुशी वरा. तुवें आनी हांवें एक काडी आलोवची गरज ना भाव बीन. खंयच्याय तूं कितले अन्याय जावन दी, तुका कितली अन्याय जावन कितलेंय तुजे विशयांत कितें खबऱ्यो जावन दीत, हांवें आनी तुवें एक काडी आलोवची गरज ना. कित्याक सर्वेस्पर तुज्या पक्षांत आसता. जर तर तूं सर्वेस्पराच्या पक्षांत आसाय तर, तूं ताका धर नासाय तर. दावीद राय कितें म्हणटा किर्तन 23 आणि 4, ताणें सरस्पराक घट्ट धरला देखून, सरस्पराक धन तो जियेता देखून. दावीद राय कितें म्हणटा किर्तन 23 आणि 4, कालक्या फालक्यांत हांव चलतां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसल्याच वायटाक हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. कित्याक सरस्पर म्हजे सवय आसा. कित्याक दावीद सरस्परा सवय आसलो. कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आणि तुझे बेत म्हाका धैर्य दितात. ना सरस्पराच्या हातांत तूं पडला तर खंयच्या कस कित्याक भियोवची गरज ना, कोणाकच भियोवची गरज ना. अहंकार न्ही.
तुझे कालते पण वाढायचं आणि सडायचंय संपूर्ण तरान आम्ही कोणाच्या हातान पडायचंय. देखील कीर्तन 118 वळलं 8 आणि 9 सांगताना की आम्ही सर्वच पुढच्या हातान पडवूया, पुढाऱ्यांच्या हातान पडचे नाका म्हणता देवाचे उतर. ऐका कीर्तन 118 वळू 8 आणि 9. मनशांचेर विश्वास दवरचे मनुष्याचे प्रास, विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरे. ताका शरण आयल्या बरे. फुडाऱ्यांचेर विश्वास या दवरचे प्रास, पुढाऱ्यांचेर विश्वास दवरचे प्रास. सर्वेस्पराक शरण आयल्यार बरे. परस्पराक शरण आयल्यार बरे. या सिराक चॅप्टर 2 वर्स 18 सिराकाच्या बुकांत वचून 2 वळ 18 कितें म्हणटा. आम्ही सर्वेस्पराच्या हातान पडोया, पडोया. पण मनशांच्या हातान मनशाच्या नाका. हातान नाका. कित्याक कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकुळट. प्लॅनिंग सरस्वतीच्या हातान तो पडलाय तर जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकळत. हांगा दावीद कोणाच्या हातांत आसलो. दावीद कोणाच्या हातांत पडुल्लो. पण साऊल कोणाच्या हातांत पडुल्लो. सैतानाच्या हातांत पडुल्लो. देखून हांगा दावीद आनी ताचे मनीस थंयच आसात दोलींत. दाविदाच्या मनशांनी ताका सांगले, म्हळ्या कितें म्हणटात. दाविदातय पवित्रत्म आसलो पूण ताचे सांगात आसल्यान थंय पवित्रत्म नासलो. देखून कशे ताका नाटतात पळया. दाविदाच्या मनशांनी दाविदाक सांगलो, हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगिल्लें तो दीस आज पावला. रे दाविदा, तुका सांगिल्लें रे दाविदा. सरस्परान सांगिल्लें रे तुज्या दुस्माना तुज्या हातान घालतलो म्हणून सांगिल्लें. आले पडला रे तुज्या हातांत. दाविदाचे मनीसच ताका उडासा काडटात. पण दावीद कितें करता. दावीद उठलो आनी लिप सोरया ताणें सावलाच्या दगल्याची देख कातरली. खाली हांव कसा आसलो म्हाका तुका लागाड काडूंक. हांव कसा आसलो म्हाका तुका नासकन उडोवंक. हांव कसा आसलो म्हाका तुका धर्निसमा करूंक म्हणून दाखोवच्या खातीर एका रुजवाते खातीर तो खाली सावलाच्या दगल्याची एक ल्हानशी देग कातरली. कातरता. एक गुर्त जावन साक्ष जावन रुजवात जावन वचून मारिना ताका. हांव कसा आसा म्हणटा आनी वचून घालूना सुरी ताच्या हद्द्यार. ताज्या मनशान ताका सांगलें तरी. आनी पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाचे अंतस्कन कांतोवंक लागलें. हें केल्लें ताका कांतयता खंय. हांवें ताका आपडूंक सयत नजो आसलें. ताणें केल्ली ही करणी सयत सावलाचो जीव ताणें काडूंक ना. कसलेच बादाक ताका करूंक ना. जाल्यार ही ताजो दगल्याची एक देग कातरली ही ताजी करणी सयत ताका कांतयता. हांवें तें करूंक नजो आसलें. तें हांवें सरस्परा सोडिचें आसलें. तें ताका कांतयता. आनी म्हणटा कितें म्हणटा. ताणें आपल्या मनशांक म्हळें, म्हज्या धन्याक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं. कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. पळया न्ही कित्याक ताणें ताका जिवशी मारूंक ना. सावला कोणें अभिषेक केल्लो. सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत हांव स्वता आनी वळी एक कितें म्हणटा ऐका. 1 Samuel chapter 10 and verse 1. सामुएलान एक तेलाची शिसली एका घेतली तेलाची सिसली घेतली आनी ताणें सावलाचे तकलेर तेल ओतलें. सावलाच्या तकलेर तेल वतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो दिलो. आनी म्हळें, म्हळें सर्वेस्परान सरस्परान तुका आपले परजे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिषेक केला. अभिषेक केला. सरस्परान सामुएला मुखांतर सावलाक अभिषेक केला. देखून त्या अभिषिक्ताचेर हात उबारूंक वचना. देखून ताणेंच बरयलें. आतां कीर्तन 105 वळ 15 कोणें बरयल्ली. कीर्तनां कोणें बरयल्ली. तरी आतां आमी वाचलें कीर्तन 105 आनी वळ 115 वळ 15 कोणें बरयल्ली. कितें म्हूण बरयलां परतन वाच. म्हज्या अभिषिक्ताक हात लाई नाकात. हात लाई नाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करी नाकात. ताणें बरयलां मात्र आनी ताणें पाळलां भाव भयणीन. जाल्यार ताका सुरसुरे मात्र म्हणटा न्ही हय अभिषिक्ताक हात लावंक म्हजो सरस्पर देव म्हाका सोडिना जावं. ह्या उतरांनी दाविदान आपल्या मनशांक आडयले आनी सावलाचेर आक्रमण करूंक तांकां दिलें ना. पळया न्ही
एक उलो पुरो आलो गो गेट इन किल्ड म्हणून वासा आणि नाश करा म्हणून पिटो पिटो करते आले वय मग पण ताणें काबलात दिवना ताज्या मनशांक सावलाक आपडूंक थंय सोडूना कित्याक तो सावलाक भियेनातलो देवाक भियेतलो आज आमकां मनशाक आमी भियेता देवाक भियेना न्ही दावीद मनशांक भियेनातलो देवाक भियेतलो त्या देवबिरांत विशयांत ओडोली उतार काण दिला तुमकां सरस्वती बिरांत तुका कितें हाण दिता म्हणून कशें तुका जैतेवंत करता कशें तूं सुरक्षीत सरस्वती बिरांत तुका आसा तर मुखार आयकुया नवी वळ साऊल दोलींतलो भायर सरून आपले वाटेक लागलो दाविदी दोलींतलो भायर सरलो आनी सावलाक उलो मारून ताणें म्हणलें त्याच दोलींत हे भितर आसात दाविदान ताचे मनीस वो साऊल आनी साऊल भितर येवन ताजी गरज तिरसून भायर वेताना भितर तावन दावीद उलो करता कितें म्हणून राया राया म्हज्या धनिया दुनिया सावलान पाटी गोवन पळयलें अरे भितर काय आसा माटें दोल दोल म्हळ्यार कळटा मग सिंवाची दोल म्हणटात गुहे केव फाटीं पळयतना कोण आसा आनी दाविदान साश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो पळया फाटीं पळयतात जाल्यार सावला मुखार दावीद आसा जाल्यार दावीद भियेना कित्याक सावल आयला कित्याक सांगा आनी दावीदूच ताकाच ताच्या मुखार हाडटा कित्याक दावीद ताकाच सावला मुखार हाडटा कित्याक कोण बळवंत साऊल बळवंत की सरस्वत देव बळवंत आहा आनी उलो करता हांव हांगा आसा सोदून आयला न्ही दुनिया राया हो फाटीं गुंत आनी पळयता दाविदान साश्टांग पडोवन ताका नमस्कार केलो पळय धांवच्या बदलाक सुकारी मारच्या बदलाक ताज्या मुखार सर पडटा साश्टांग नमस्कार करता आनी म्हणटा तूं म्हाका द्वेशिता हांव तुजो द्वेश करिना दाविदान सावलाक विचारलें विचारलें दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगतात त्या मनशाची उतरां कोणा कोणाची कित्याक आयकताय तूं आसा बार पटी भाव भयणीनो कोणे कितें सांगलां तें आमी मोतीन दवरून तूं दुसऱ्याचो द्वेश करता घालांक एक बरी साक्ष दिली रेतेर केल्ल्या भयणी निकिता आनी आविल ती आसात आयर्लंडांत आनी हांगा उक्त्यान ताणें सांगलें 2015 इसवेता तें देवाचें उतर आयकोन आसा पूण ताजो काशा भाव म्हाका विरोध आसा ताजो काशा भाव ताणें उक्त्यान सांगलां काल ती साक्ष तुमी बेगीन आयकतल्यात म्हजे शिकोवणेक विरोध म्हाका विरोध आसा आनी जेन्ना ती मारेकार पिडा आयली कोवीड कोरोना त्या पिडेंत त्या बैंदुरांत केवळ दोगां मात क्रिस्तांवांची अंतरली एक निकिताची आवय आनी एकली आनी कोण क्रिस्तांव आतां ती गांवाक आयिल्ली रेतेरेक म्हणून न्ही निकिता आनी आविल ती गांवाक आयिल्ली तांच्या मेडिकलाक पूण गांवाक आयिल्ल्या वेळार ह्या भावान कोण पळय म्हजो द्वेश करतलो कोण म्हाका विरोध आसलो त्या भावान म्हाका म्हणलें की मेडिकल मागीर पळया मागीर करा पयलीं वचून रेतीर करा म्हणून रेतीरेक भावान धाडलें खंय आनी त्या भयणीन सांगलें कालच्या ताज्या शिकोवन हातूं साक्षेंत फाटल्या 3 वर्सां हांव कळनासतना देवाचें उतार तो आयकोन आसा पूण ताज्या पयलें भोवशा ताज्या कानांत कोणी पुसपुसला हांगा दावीद म्हणटा न्ही हांव तुजो जीव काडटा म्हणून कितें म्हणालो दावीद सावलाक दाविदान सावलाक विचारलें दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगतात त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय आज भाव भयणीन देंवन सारचें काम तुवें कोणाय विशयान कांय उलोवंक ना जाल्यार फादर जेरी अशें म्हणटा तुजे विशयान तो तशें म्हणटा देखून ताजें उतार आयकनाका ताजे रित्रेक वचनाका हें काम कोणाचें दाविदाच्या काळार तेंच जालां हांगा आयिल्ल्यांक आमी देवाचें उतार दिवन आमकां मेळिल्लें जिवीत तुमकांय मेळचें आमकां लभलो संतोश तुमचोय जायचे म्हणून आमी दीस रात वावुरता कोणी ती जावं दी
साबार जाण फुसफुसतात जेरेमियाक पळय लागाड काडूंक फुसफुसलेल्या बरी ताका भांत घाली आं मात्र जुजेक पळय येता येताना आयलो स्वप्नेले आयलो ताका दर्या आनी भांत घाली आं साबार जाण भाव भयणीनो अशें फटवण पडल्यात तुमी हांगा देखून तो दावीद म्हणटा सावलाक कितें म्हणालो दावीद तुका वायट करूंक सोदता अशें सांगतात त्या मनशाची उतरां तूं कित्याक आयकताय कित्याक आयकताय हांव कोण म्हण तुका कळीत ना हांवें केदार सांगचें आतां फाटले 29 वर्सां हांव देवाचें उतर दिवन आसा कोणाक हांवें वायट खंयच्याय रितीन करूंक ना म्हाका कळीत आसा पूण रोग कित्याक म्हजे उपराट लावन येना खंयच्याच रितीन कोणाकय वायट हांवें करूं ना कोणाचो द्वेशी हांवें करूं ना पूण लोक कित्याक उपराटला काल न्ही पोर एक भयणीन म्हाका फोन करून म्हळें त्या फादराच्या रितीन तुमी कित्याक येतात तुमी ताका भायर दवरला तो फादराप न्ही म्हणून आमकां ती दोस्तात आमची ती कोण ह्यो दोळ हांवें तांकां पळोवंक ना ना ती येवन देवाचें उतर आयकलां अठराशी खबर ह्यो कित्याक देवाचें उतर परगट जावंक नजो म्हणून निरंतरी देवाचें उतर खंयसर आमच्या मंगळुरांत परगट जाता सांगा निरंतरी उदक वाळयल्ल्या बरी देवाचें उतर खंयसर वाळटा अप्रूप हांगा तें येता आवरू खंयसर वाळटा तर हांगा आयल्यार कितें राखोण आसा तें तुमी जोडीचे म्हणून सैतान संतोश पावता गे पळया न्ही कोणाक कांय वायट करूं ना कोणाक कोणा विशयान कांय वायट उलोवंक ना आमी पूण सगळो लोक उपराटला कित्याक कोणाचें आयकोन कोणाचें आयकोन हांगा तेंच म्हणटा दावीद सावलाक हांव कोण म्हूण तुका कळीत ना गे कोणाचें आयकोन कित्याक तूं म्हजो जीव काडूंक सोदताय सर्वेस्परान तुका तें दोलीन म्हज्या हातान घालो तें तुवें आजच तुज्या दोळ्यांनी देखलें पळया न्ही सरस्परान तुका म्हज्या हातान घालो हातान दोलींत कोणेय न्ही कोणाकूय सुभारता तो भाव भयणी हें जायचें तुजें म्हजें सरस्परान म्हाका राखलां सांबाळलां आजून पर्यंत देवाच्या हातांत हांव पडलां देखून हर एका गरजांत तो म्हाका पावला हें जायचें तुजें म्हजें आमचें चिंता कितलो लोक आमच्या दोळे आमकां नासावन वता पूण तूं आनी हांव आमी नासावन कित्याक आमी सरस्पाच्या हातांत सुरक्षीत हे जायते दुस्मान तुजे विरोध आसले ते पुरो सकट गेल्यात नासावन गेल्यात कोणे तुका राखलां म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडय खंडीत देखून कोणें राखलें दाविदाक कोणें सांबाळलें ताका कोणें पोसलें ताका हांवें तुका जीवशीं मारूंक जाय म्हूण थोड्या मनशांनी म्हाका सांगलें पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो हांवें म्हळें पळय जायते आसात देवाक वळखनातले तुज्या सांगात जायते आसात तूं काय पळय देवातान पयस करूंक म्हज्या मनशान सांगलें ला काड ताका कुर्साय ताका म्हणल्या बरी लगाड काड ताका सावलाक म्हणून म्हज्या मनशांनी म्हाका सांगल्या री पूण हांवें तुजो जीव वाचयलो कित्याक वाचयलो हांवें म्हणलें हांव म्हज्या दनयाचेर म्हजो हात उबारचो ना कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक सर्वेस्पराचो मनीस तो सर्वेस्पराचो अभिषेक तो तुवें जायत्यान म्हाका सांगलें पोर एक व्हिडिओ आयला म्हाका जायत्यान फॉरवर्ड केला त्या व्हिडिओचेर आमचे क्रिस्तांव लोक कारांत येसाक बसून आसा क्रिस्तांव लोक भायर तावन व्हिडिओ केला मात्र ऑडियो आसा तातूंत गाळी हेटून भायर रे मारा रे ताका येसाकाक आमच्या मंगळुरान जाता जावनूच आसा हें घडीत कितें बघता तुमकां उलोवंक सुलाब न्ही गी उलोवंक सुलाब ओळणेक दोन मारूंक सुलाब पूण ताजो प्रतिफळ ताजो परिणाम कितें म्हण कळटा हांगा तेंच म्हणटा दावीद म्हज्या मनशांनी म्हाका सांगलें
तुका लागाट काडूंक जिशी मारूंक पूण हांव म्हज्या धन्याचेर म्हज्या धन्याचेर म्हजो हात उबारचो ना, म्हजो हात उबारचो ना. कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. अभिषिक्त तो सर्वेस्परस अभिषिक्त. ताणें कितेंय वायट केलें जाल्यार देव पळोवन दी. सरस्वच्या अभिषेक्तान देवा विरोध ह्या मनशा विरोध कितेंय केलें जाल्यार देवूच ताका शिक्षा दितलो आनी शिक्षा दिता. दाविदान शिक्षा दिवना. साऊल कसो मेल्लो? कसो मेल्लो? आपल्यास तालवारीर पडोवन ताणें प्राण केल्लो. पळय न्ही दावीद कसो सरस्वच्या हातान सुरक्षीत आसा पळय. मात्र न्ही निमाणी घडी पर्यंत एका संदर्भार नाही, सदां काळ सरस्वच्या हातांत. तेन्ना आमी वाचताव न्ही दावीद मात्र न्ही नोयाच्या काळार पळय लोक सगळो सरस्परा विरोध उपराटलो पूण नोये मात्र सरस्वच्या वाटांनी चल्लो. उत्पत्ती ग्रंथ वर्स 6 कितें म्हणटा एका बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 6 वर्स 9. ही नोयेची चरित्रा. नोयेची चरित्रा. नोये जावन आसलो एक प्रामाणीक मनीस. पळय देवा मुखार नोये जावन असलो एक प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशा पैकी तो निर्दोशी. मात्र न्ही सकड मनशां पैकी ताच्या काळाच्या सर मनशां पैकी तो एकलो मात्र निर्दोशी. देवाचे वाटेन तो चलतलो. कित्याक? कित्याक? नोये बचाव जालो. ताजी बायल बचाव जाली, तेगी पूत तेगी सुनो बचाव जाल्यो. कित्याक? नोये देवाचे वाटेन तो चलतलो. हांव आनी तूं आमी देवाच्या वाटेन चलता तर कितेंय जावन दी आमच्या भोंवतणी कांय भिवची गरज ना. हांव आनी तूं आमी देवाच्या वाटेन चलता तर भाव भयणीनो सगळो संवसार तुजे उपराटल्यार कांयच जावन देव सोडचो ना. म्हणा न्ही देवान सांगू ना गी किर्तन 40:6 देव म्हजो आसरो देव म्हजें बोळ. आकांता वेळार म्हाका सदांच आदार दिवंक तो तयार आयका. किर्तन 40:6 वळी एकतावन देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो आनी आमचें बोळ. आमचें बोळ कश्ट आकांताच्या कश्टा वेळार वेळार आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच आदार तयार. दिवंक सदांच तो तयार. देखून भुंय कांपत जाल्यार भुंय कांपात जाल्यार दोंगर दर्याचे गुणायन दोंगर पडटीत दर्याच्या जाल्यार गरजन पडात जाल्यार दर्याचे उदक दर्याचे उदक गरजून फेणत जाल्यार गरजन गरजन फेनात जाल्यार आनी ताचे उसांबळे त्या गरजनेक दोंगर तरतरीत दोंगर जाल्यार तरतरीत जाल्यार आमी भियेवची ना. आमी भियोवची ना. कित्याक? दळबाराचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. आनी जाकोबाचो देव आमचे कोटे. तूं देवा सांगत आसतना देव तुजे सदां काळ आसा. जेज म्हजे सांगाता सदां आसा. जेज म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेज म्हजे सांगाता सदां आसा. जेज म्हज्या गरजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेज म्हाका सांबाळ. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेज म्हाका. नांद्या फाटले 29 वर्सांत हांव सगळो संवसार उपराटल्यार कोणें म्हाका सांबाळला? कोण म्हाका सांबाळटा? कोण म्हाका राखता? कोण म्हाका चलयता? तितून पर्यंत भाव भयणीनो भावार्थान दंडल नाकात. सरस्वच्या हातान पडून तुमी संवसारांत कितें जावं न्ही कोणी कितेंय म्हणून दीत ते कोर्टांत तावन भायर वचनाकात. गेल्यार तुमी गेल्यात. दावीद कसो सुरक्षीत पळया सरस्वच्या हातांत. मुखार एका म्हज्या बापा पळय तुज्या दगल्याची देग म्हज्या हातांत आसा. तुज्या दगल्याची देग हांवें कातरली तरी तुजो जीव हांवें काडूंक ना. पळय कशें रुजू करता पळय दावीद. सरस्परान तुका सावलाक म्हज्या हातान घाल्लो. एकच घडयेन तुका लागाड काड नास करून उडे येतो जाल्यार हांवें तशें करूंक ना. पळय हांव कसा आसलो म्हण कशें दाखोवन दिता पळया. दगल्याची तो जानवान बरयल्लो की ना. आतां पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा म्हळ्यार जानवाय तुका आसा की ना. ताज्या सांगात्यांनी ताका कितें म्हळ्यार वस आनी खाड मार वय मू. पूण पळय जानवायन त्या पवित्र आत्म्यान ताका कशें चलयलें? खाल एक दगल्याची ताजे अंतस करून ताका दुखलें. वय हांवें कातरून नजो आलो पूण त्या पवित्र आत्म्यान तें कित्याक करयलें? आकार सावलाक समजोवच्या खातीर. हांव कसा आसलो तुका कळीत नासलें हांव तुज्या फाटल्यान आसलो. देखून दगल्याची देग हांवें कातरली हाळे पळय.
आणि त्या उपरांत सावला कळटा कितें कळटा का देखून म्हज्या मनांत कांय वायट वा गात ना म्हूण तूं दुबावावेन ओळखून घे. म्हळ्यार रुजू करचे खातीर तुजे विरोध म्हाका कांयच द्वेश ना, राग ना, हे तुवें नास जावन वसाचें म्हणली एक आशाय ना. कित्याक दाविदाचें मौन नितळ. सरस्वतीच्या हातांत पडटना तूं तुज्या योजनांत भरती जायनास, ताच्या योजनांत भरती जाताय. ताच्या कुशेक तूं घालती मान घालताय. तो कितें सांगता तें करताय. देखून तूं ताका मानवाताय. ओ म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ओ म्हाका मानवाला म्हणटा आसतना तुजे तर्फेन कोण झुजता? मागीर तूं खरेंच सरस्पर मानवालाय जाल्यार हान्ना सरस्पर खरेंच हांव तुका मानवाल्यान जाल्यार म्हाका एक चेर खबर गो दी वय मू सरस्पराक मानवाली वय गी न्ही सरस्परान तिका पळया न्ही गे भाव भयणीनो. जेन्ना तूं तुजें मन, तुजी चिंता, तुजें उलोवणें, तुजें सर जिवीत करण्यो सरस्पर मानतात, कितेंच तुका उणें ना, कितेंच उणें ना, विसारची गरजच ना. तूं ताका मानवालाय जाल्यार सगळें तुका वेळा काळा प्रमाण तो दिता. आज आमी बेश्टेंच थोडे फावटी आमी तकले दाडयता. हांव तुका सांगता 29 वर्सांत हांव केदेंक हांवें खंयच्याकी तकले दाडयल्ली ना, खंयचे कंत काडली ना. कशें म्हणलें सवाल उपजोंक ना, जायतगी म्हणलें सवाली म्हज्या मतींत येवंक ना. कित्याक सरस्वतीच्या हातांत पडटाना तोच चलयता. सांगू ना गी जोशवाक सांगू ना गी सरस्वतीन कितें म्हणलें जोशवाच्या बुकांत 1:5 जशें हांव मैजे सवें आसलो तशें हांव तुजे सवें आसतलो म्हणालो सरस्वत देव जोशवाक. ऐका, केवळ मैजे सवें मात्र नासलो सरस्वत देव. तूं जिवंत आसा सर. हा तूं जिवंत आसा सर ह्या संवसारांत जियेता पर्यंत. कोणच जोशवा चॅप्टर 1:5 कोणूच तुजे विरोध रावूंक शकचो ना. तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव जशें हांव मैजे सवें मैजे आसलो सवें आसलो तशें हांव तशें तुजेय सवें हांव आसतलो. तुजे सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना. हांव तुका सांडचो ना. कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना. कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवचो ना. पळयता गे सांडटा गे ताच्या आश्रयाखाला आमी सुरक्षीत भाव भयणीनो. देखून तो दावीद पळया धैर्यान ताच्या मुखारान येता आनी कशें तो स्विकार करता. ना म्हाका द्वेश तुजेर, ना तूं म्हाका राग तुजेर, ना इवन आशा जाय हांवें जायचे म्हणून तुज्या जाग्यार एक राय. ताका आशा ना. ताणें आशिल्लें गे राय जायचें म्हणून आशिल्लें गे. पूण हाका उगडावंक नाका. आतां एकलो आनी आमचो ताका वयर बसलो देवंक नाका. तशें हाका सावला की त्यात न्हून येसो कोण म्हण तुमकां सांगची गरज ना. पूण एक दीस येतलो सावलाच्या जाग्यार दाविदाक सिंहासनार बसलो तस्सो देव आतांच्या काळार सावलाक धर्नीक शेवटून ताच्या जाग्यार दाविदा सारक्याक एकल्याक बसयतलो. तेमी वैगींच पळयतल्यात. कित्याक देवाचे उतार त्या काळार सत जाला, ह्या काळार सत जाता आनी मुखल्या काळार सत जातले. देखून दुबावावेन वळखून घे म्हणटा तो. डोंट डावट. असा बार सांगती भाव भयणी तुज्या म्हणजे आमचे जे आमचो संबंध आमी वगडायता दुबावावरी. कोण तरी वचून सांगला म्हज्या विशयांत. ना जाल्यार हो अशें पळयना म्हाका, अशें सोंडी वांगटी करिना. काल मातसो सोमा आहलो, आज कितें जालें हाका. कोण म्हणे असो पुसपुसला आसतात बळे जावचें अशेंत. देखून साबार सांगला इतलो काळ इतलो वेळ आमी सांगाता जियेल्या, आमी एकामेका वावर केला, एकामेका आमी सांगाता जेवल्या, सांगाता मागोवन आसा, सांगाता देवाच्या उतार दिवन आसा, सांगाता समेच्या समेत आसा, एकामेका आमी वळखाणूंक जाले इतलो काळ सांगाता आसून कोण हिंगी कितें सांगलें बायल्या मनशान ताणें पळोवंक ना आयकूंक ना पुसपुसलें तें घट्ट धरून आमी देवा लागीं संबंद उगडयता आनी एकामेकाचो संबंद उगडयता. देखून दावीद सीदा म्हणटा वळखून घे, दुबावावेन वळखून घे.
हांवें तुजे विरोध पातक करूंक ना तरी म्हजो जीव काडूंक तूं पास मांडताय. पळय कांयच वायट करूंक ना, कांयच वायट करूंक ना दाविदान सावला, कांयच करूं ना. हांवें तुजे विरोध पातकच करूंक ना तरी कित्याक तूं म्हजो जीव काडूंक सोदताय? सर्वेस परस म्हजी आनी तुजी नीत करूंक. कोणाक सोडलें ताणें नीत करूं? जड्जस न्यायकर्त्यांक आपोवंक ना ताणें, लोकांक आपोवंक ना. पळय न्ही सोरेस्पच्या हातान पडलो. दावीद कितें म्हणटा? सोरेस्प देवस तुजी आनी म्हजी आमची नीत करूं. कोण प्रामाणीक, कोण नितीवंत, कोण सत्यवंत, कोण देवाक मानवाला, देवस तुजी म्हजी आमची नीत करूं. असल्यांची ताप आमकां आसा तर कितलें बरें न्ही? नांगी नांगी तर आमकां कोणा विरोध कांय बोट उखलची गरज ना, कोणाची इज्जती करची, कोणे नीत करची गरजत ना. सर्वेस परस तुजे फारीक फोण घेवं, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबो आसचो ना. म्हळ्यार कोणाक सोडलें ताणें? तुवें कितें वायट केलां तर तुजी जर ते सोरस्पर करूं, तुवें कितें द्वेश केलाय तर सोरस्पर तुजी नीत करूं. आज आमी हें सगळें सत मानून आमचे विरोध कोणी उपराटल्या तांकां कितें वायट जावंक आसा कितें आमी मागची गरज ना. ते सोरस्परा सोडा. कोणूय सांगलें न्ही तुमी शांत रावा. आमकां कितें सांगलां? शांत रावा आनी सोरस्पर तुमचे खातीर तुमचे पक्षान झुजतलो म्हणून तुमच्याच दोळ्यान तुमी पळया, वळखून घेया. हें सत भाव भयणी केवळ उतार न्ही. तुम्ही भावार्थान स्वीकार करा आणि पळय असले संदर्भ येताना शांत रावा. आनी सर्वेस परस तुजे फारीक फोण घेवं, पूण म्हजो हात हांव तुजेर उबारचो ना. केदींकच उबारचो ना, केदींकच तुका वायट करचो ना. हांवें वायट केल्यार सरस्वत आशिर्वाद आसा गे. म्हजे अभिषेक पण हांव होगडयतां, म्हजें पवित्र पण हांव होगडयतां. सरस्परांतून येवचो आदार आशिर्वाद हांव होगडयतां. सरस्पर म्हणटा वडोली काण दिले नेंगी. सरस्पर म्हजे काले सांगलें पयले पटी ताका तुजी बेतकाटी काणगी आनी फातराक मार म्हणलें उदक वाळ्ळें. हो फातराक मारली उदक वाळ्ळें. दुसरे पटी काले ताका फर्माय म्हणलें. वय मू फर्माय म्हणटाना देवाच्या उतात ताणें स्विकार करूं ना. बदलाक आदल्या पटी हांवें मारिल्ल्या बरें उदक आयलें, हांवें कोंडुल्ली बाय म्हाका उदक मेळ्ळें म्हणल्यार बरी. पळया न्ही देखून ताका आनी आरोणाक बसयल्या गांवाक वचूंक फावो जावंक ना. सरस्वतीचे उतार तूं आनी हांव आमी मानून घेता तर कितें ताणें तुका म्हाका आमकां बसयलां तें तुका खंडीत मेळटलें, खंडीत मेळटलें. सरस्पर तुका कितें करतलो? आमी वचता न्ही इसायाच्या बुकांत आवाजवर 50:8-13 आनी 14 ताचे आदेश आमी पडल्यार, ताचे उपादेश आमी पडल्यार, तो साबात आमी पडल्यार सरस्पर तुका राष्ट्रांच्या वयर कशें चलयतलो म्हण देवाचें उतार सांगता. ऐका आयजाया चॅप्टर 58:13-14. तुमी साबाताच्या दिसा घरांत तो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो दोंदो चलयना जशात जाल्यार साबाताचो दीस, संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस, मानाचो दीस मनशात जाल्यार वाटेक लागन आसता. मात्र न्ही तुमची खुशाप्रमाणे वाटेक लागन आसतना, तुमचीच खुशी सोदीन आसतना, खुशी सोदीन आसतना आनी तुमचोच दोंदो चलयन आसतना त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्पर तुमकां संतोष मेळटलो. सरस्वती तुमकां संतोष मेळटलो. मात्र न्ही आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. वाव, हेलिकॉप्टर नाका, एरोप्लेन नाका. तुका आनी म्हाका आमकां देव कितें करतलो? पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान मोडार बसून व्हरतलो. तितून पर्यंत तुमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर घट करा. आतां फाटी 14वी ओळ. कोट्यांतावन भायर सरता कोटेपण ऐका अशी एक पुरातन देखून ताणें सांगणी उडो आसा. सांगलें सावला थंय खोटो आत्मा आसलो देखून ताजे थावन भायर सरलें. पूण दाविदा थंय पवित्र आत्मा आसलो देखून ताजे थावन भायर सरलें. पवित्रपण, बरेंपण, सगळें बरे गुण देखून तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते खंयच्याय रुपार खोटेपण दिसता जाल्यार आसा जाल्यार चिंतनांनी उतरांनी दिश्टेंत या आमच्या खंयच्या करण्यात तें उपजाता. खोटेपण येता खोट्यातावन, नश्ट्यातावन.
तो नश्ट हांवें हांगा कालच्या दिसा सांगलें नश्ट तुजे भितर आसा म्हण कशें कळटा नश्टाच्यो करण्यो तुज्यो थंय आसा जाल्यार आनी कसल्यो करण्यो हेपटे वाचून काड गालात घरा पत्र 5 आनी वळ 19 सावन 21 पर्यंत गॅलेशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 to 21 ओ खोटो आत्मो दुश्ट आत्मो नश्ट देवसार सैतान दुस्मान तुजे थंय आसा जाल्यार हें सकट तुजे थंय दिसोन येता कितें तें रक्तामासातावन उपजतात तुका तुज्या रक्ता मासाचो तुका गुलाम करता तूं रक्ता मासान जियेताय न्ही आत्म्यांत त्या वेळा आमी आत्म्यांत जियेना आमी रक्ता मासान जियेता म्हळ्यार कुडीक संबंध जाल्ल्या विशयांत आमी जियेता रक्ता मासात त्या वेळा कशें कितें बरें उपजशें करता व्यभिचार व्यभिचारान तूं आसाय अनिस्कळपणान तूं जियेताय पोसडेपण गलेज बुरशें बास्कळ तूं उलयताय बोंब्या पुजा मात्र न्ही मुर्ती पुजा बंब्या पुजा देवाक दिवचो स्थान मान सतानाने आत्म्यान मागण्या करिनासतना कितें हें रसनांक मुखार दवरन बंबी करन तूं पुजा करताय माट मंत्र फात येताय दुस्मानकाय मात्र हाजे कडेन ताजे कडेन कितल्या जाणां कडेन तुका दुस्मानकाय आसा तितलें तुवें समजायचें कोणाय ती कोणा कडेन दुस्मानकाय आसा जाल्यार ताजे थंय देवसार आसा नश्ट आसा कोणाय की कितलोय तो दुस्मान तुजो आसून पूण तूं का ताजे कडेन तुका जायते दुस्मान आसात पूण तुका त्या दुस्मानांची दुस्मानकाय आसा जाल्यार तुजे थंय तो आसा कोण तुजो मांव देखून जेजून कितें म्हळें पाटये माथेवाच्या वंजलांत वचो 5 वर्स 40 आनी 3 आनी 40 आनी 4 जेजून कितें म्हळें तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार मात्र हें साद दुस्मनाचो मोग करा तुमकां दुख दितल्या पासत मॅथ्यू 5:43-44 अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां अशें सांगिल्लें तुमी तुज्या पेल्याचो पेल्याचो मोग मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर पूण हांव तुमकां सांगता पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आसा तर जेजू सांगता पूण तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तांकां तुजो मोग ना जाल्यार म्हणणी तुमच्या दुस्मानाक तुमचो मोग ना जाल्यार म्हणणी तुमच्या काळजांत तुमच्या दुस्माना विरोध कसलो द्वेष आसा म्हणून द्वेष आसा जाल्यार तुमचे भितर कोण आसा आतां म्हाका तुमच्या कोणाचो द्वेष आसा जाल्यार म्हजे भितर कोण आसा मांव आसा आनी कोण आसा आनी तुमकां दग दितेल्या पासत मागा तुका आतां पाटी ओ नश्ट तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा तर व्यभिचार अनैतीक संबंध बास्कळपण बुरशें उलोवणें आनी कितें खोटेपण आनी वायट आलोचन्यो वायट दिश्ट आनी कितें कितें झगडी कोण कोणा कडेन झगडटा पळय हांगा आसले तुमी कितल्या जाणां कडेन झगडटात पळय झगडें येता कित्याक म्हळ्यार तुजे थंय आसा तो भितर बसला देखून झगडें येता आनी कोणी झगडल्यात चिदा म्हणा कितें सैतान आयला गे तुज्या आंगार म्हण कोणी झगडता जाल्यार सिधाय सरा खंय सैतान आयला गे तुज्या आंगार कित्याक म्हणे काम सैतानाचें झगडी मोसोर राग कोणी कोणा विशयी मोसोर जाल्यार कोण चोंडी आड करता जाल्यार येता येताना करता जाल्यार मोसोर तांकळाचे अशें सांगल्या मात करता वय घेवन अशें केलें मोसोर गे आनी घाले मोसारू म्हणटात गे मोसोरी तुजे थंय नश्ट आसता जाल्यार आजोतांचो मोसोर आतां कोणाक गुतो आतां अशें हांवें सांगलें देखून म्हजोय मोसोर आसा अशें हांवें सांगता देखून हांगा हांव न्हू तुमचे थंय इल्लो द्वेश जाल्यार जालो कोण आयलो पूण म्हाका द्वेश ना भियेनाकात मोसोर राग व्हडलो वाग इंग्लिशान एंगर डेविल येवन तुज्या सांगता डेंजर राग म्हळ्यार एंगर सैतानाक डेविल म्हणटात तो डेविलाचे डी येवन एंगरान बसल्यार डेंजर अपाय पळोवन अपाय म्हणटा वयर कितें दाखयतात कट्टें मागीर तुजें कट्टेंत कट्टें अपाय तो खुनीगार म्हणून देवाचें उतर सांगता वय मू तो आसा जाल्यार कोणी म्हळ्यार खाली जीव काडची मात्र न्ही मर्याद करची कोणी नांव पाठ करचें कोणी गाळी हरच्योय कोणी हांगा वस्त रिजर करा गुण्यान सांगता आमी द्वेश करचोय कोणी कोणाक पिशा म्हणून आपोवचेंय कोणी शा म्हणून पुराय त्यो गाळी हरच्योय कोणी च्या पोता म्हणचें कोणी डे म्हणून तुजो दीस उक्तो करता कोणी आसतात तुमी म्हणल्यार उडास येता हेचा चिंता न्ही मेल्लो तर गेल्लो तर बाई सासू माई बघ दळ मरता कोण ना चिंता जाल्यार कोणी ह्या उतरान म्हळ्यार वस मर दर्यान पोट म्हळ्यार कोणी एकाळ जण बगला कोण तर दळेपटी मरता कोण नाही सैतान म्हातारी कोणी
हे साबार जाणांक कळीत ना. ही पुऱ्या कामां नश्ट्याची. कोण तो नश्टी? सावला तें आसलो दाविदा थंय हें उडास दवरा. कित्याक दावीद देवाच्या पक्षांत आसलो, सावल सैतानाच्या पक्षांत आसलो, आबेल देवाच्या पक्षांत आसलो, खाईन सैतानाच्या पक्षांत आसलो. दादा माझं आमकां समजता. मुखार ऐका. इस्रायल सोराय वास मुखार. इस्रायल सोराय कोणा लागीं लढाई करूंक भायर सरला. तूं कोणाची पाट धरून येताय, एका मेल्ल्या सुण्याची वा एके हुलकेची. सर्वेस परस मुनसुबीदार जावं. पळया न्ही दावीद कशें विचारता का, कोणाची तूं पाडधर नायलाय. एका सुण्याक धरूंक पडयताय गे, या हुलकेची गे. सर्वेस परस मुनसुबीदार जावं आनी तो म्हजे आनी तुजे मदें न्याय निर्णय करूं. तस्सो विचार करूं, म्हजो पक्ष घेवं आनी तुज्या हातांतलो म्हाका वांटोवन म्हाका नीत करून दी. दावीद कितें म्हणटा, आतां ह्या दोगां पैकी सरस्पर कोणाचो पक्ष घेता तुमी सांगा. सावलाचो न्ही गे. सावल राय न्ही, अभिशिक्त जाला न्ही. इस्रायलाचो व्हडलो अभिशिक्त जाल्लो राय न्ही. जाल्यार हांगा दावीद कितें म्हणटा, सरस्परस म्हजो पक्ष घेवं आनी म्हाका तुज्या हातांतलो म्हाका वांटोवन म्हाका नीत करून दी. देखून सरस्पर आमकां संवसाराची नीत खंयच्या उपकारा पडना, देवाची नीत पाळा. देखून नीत जावं दी तुमच्या हृदयाका वच म्हळ्यार तें संवसाराची नीत न्ही, देवाची नीत. ताच्या उपादेशा प्रमाणे उतरां प्रमाणे अशें म्हणटाना सावला कळटा. कितें कळटा मुखली वळ. दाविदान सावला लागीं उतरां उलोवन जाताच सावलान म्हळें, म्हज्या पुता दाविदा हो तुजो ताळो. आतां समजलें ताका. तो थंय आसा आनी हांगा फाटल्यान दावीद आसा ताज्या. आनी दावीद अशें उलयतना सावलाक कळ्ळें, म्हज्या पुता दाविदा हो तुजो ताळो. आनी साऊल वटल्यान रडोंक लागलो. रडोंक लागलो. कित्याक रडोंक लागलो? कित्याक रडोंक लागलो? दावीद ताजे बरी जाल्लो जाल्यार थंय तो उरतो आसले, जीव आसता आसले. देखून तो कोणी आतां पोरेक भावान सांगलें न्ही गी, 6 वर्सां काले म्हणजे जैल जाले तरी म्हाका 6 वर्सां जैल. ताज्या उपरांत आयकोंक रेडी नासलो. 6 वर्सां उपरांत 500 आसा म्हणलें ताका. आयकोन ताका सोसणी कांय नासली म्हणून आयकलें म्हणून. तर आखाय सावलाकी आतां ह्या घडये जर तर दावीद म्हजे बरी आसलो, म्हजे बरी ताचें मन आसलें तरी म्हाका लागाड काडटा आसलो वय मू. हांव नासावन वता आसलो न्ही गे. हांगा रडता वाचलो म्हणून. मात्र न्ही आपूण कितलो कितें म्हणटात हलकाट आनी दावीद कितलो बरो म्हणून. पळया न्ही फरक पळया. दावीद कितलो देवाक भिवन चलता आनी हांव कितलो हंकारान जेता. पळया न्ही असलें कितें म्हणटात तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितान रियलायजेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. रियलायजेशन म्हळ्यार आमी हर एकल्यानी समजून घेवचें गरजेचें. देवा मुखार आमकां कितलें खालती करता हांव तितलो आदार आशिर्वाद देवाचो सांगात कृपा आदार तुका लाभता. तो रडलो म्हणटा देवाचे उतार. ताणें दाविदाक म्हळें, तूं म्हजे प्रास चड नितीवंत. पळया न्ही गे. कोणा मुखार दावीद सावला प्रास नितीवंत कोणा मुखार. तर आमी आनी तुवें आमी जायचे नितीवंत कोणा मुखार. भाग्यवंत पवित्र नितीवंत सदे बोळे ह्या देवाक मानवाल्ले न्ही मनशां मानवच्या खातीर. देवा मुखार आमी जायचे दाविदा बरे नितीवंत. कित्याक हांवें तुका वायटान फारीक केलें आसता, तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें. पळया न्ही हेंच दृश्यांत घेवन रोमाकारां बरोवन पावल कितें म्हणटा आवस 12:21 हांगा दाविदान केल्ली करणी पळोवन दाविदान दाखयलें बरेंपण पळोवन सावलान कितें विचारलें, हांवें वायट केलें तुका, तुवें म्हाका वायट कशें फारीक केलें बऱ्या वरवीं तुवें फारीक केलें. तेका रोमाकारां बरोवन सांपावल कितें म्हणटा एक आवस 12:21 वायटान तुमकां पाडव करूंक सोडिनाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत व्हरा. सरस्वच्या हातांत कोण आसा ती बऱ्या वरवीं वायटाचे जैत व्हरतात.
कितले धाकले सांग वस्ती येते वेळार बक्षाण्याच्यो हांगा शिकोवन दितना सगळ्यांक कळत जाता कितले धाकले कोणें कोणा वायट केल्लें तांणी सगळ्यांनी तांकां बऱ्यान फाटींग केलें हांगा दाविदानी सावलाक हांवें तुका वायट केलें दाविदा पूण तुवें तें वायट कशें फारीक केलें तुवें म्हाका बऱ्यान फारीक केलें बऱ्यान फारीक केलें तूं म्हजें सवय कितल्या बऱ्या तरान चल्लाय म्हूण आज तुवें दाखोवन दिलें देखून आज हे उतार आमी काडून घेवया आमी हेरां सांगता बऱ्यान चलाजे खंय कशें चलाजे ती आमच्या विरोध कितें कशी चलोवन दीत कोणी आमच्या विरोध कशी चलोवन दीत पूण आमी हांगा पळय सावल म्हणटा तूं म्हजे मुखार कितलो बऱ्यान चल्लाय सर्वेस्परान म्हाका तुज्या हातान गेलो जाल्यार तुवें म्हजो जीव काडलो नाय पळय कसो स्विकार करता पळय सोरेस्परानच म्हाका तुज्या हातान घालो जाल्यार सोरेस्परा भियोन तुवें म्हजो जीव काडूंक नाय कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेळत जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वसोंक दीत जें तुवें आज म्हाका केलें ताचें इनाम सर्वेस्पोर तुका दिवं वळ्या न्ही भाऊ आतां वायट मागता गी सावल दाविदाक ताच्या बऱ्या करणेक कितें म्हणटा सोरेस्पर तुका परत्यान वाचती वळ कोणाय एका मनशाक आपलो दुस्मान मेळत जाल्यार तो ताका सुरक्षीत वसोंक दीत जें तुवें आज म्हाका केलां ताचें इनाम सर्वेस्पोर तुका दिवं बरें मागता आतां आपूण न्हू दाविदाचो दुस्मान आसलो जाल्यार पूण दाविदान म्हाका दुस्मान म्हूण लेखूंक ना असलें ते घडीत हांवें पोर बॉक्साच्या विशयान थंय शिकोवन दिताना सांगलें तुमी जाणात मध्य प्रदेशांतल्या जाबुआंत सिस्टर राणी मर्याक समंदर सिंग म्हणल्यार जिशी मारले कित्याक ह्या समंदर सिंगाक ताज्या समाजांतल्या एकल्यान पुस्त लावन ती सगळ्या आमच्या दुबळ्या धाकट्यांक फटोवन फसोवन क्रिस्तांव करता म्हणून तशें ताणें सिस्टर राणी मर्याक बसार वेता आसतना तिका भायर ओडून 19 फावटी सुरीक घालून कोसोन जिशी मारिल्लें 1995 पूण ताका मागीर 11 वर्सांची सजा जाली जेल जालें आनी सिस्टर राणी मर्याची भयण सेल्मी आनी कुटुंबाच्यांनी वचून थंयसर जैलांत ताका बक्षिल्लें मात्र न्ही ताका सुटका दिवचें म्हणून विनंती केली मात्र न्ही ती सुटका ताणें जोडूंक थोडो वेळ लागलो देखून परत्यान थिंग गेलें गव्हर्नर सरशी आनी आमी ताका बक्षिलां ताणें जिशी मारलेल्या आमच्या भयणीच्या नांवान आमी कुटुंबाचे सक्कट ताका बक्षिता ताका सुटका दिया त्या दाळा त्या भोपालच्या राजपालान म्हळ्यार गव्हर्नरान म्हणलें उतरां हें साध्य तुमकां क्रिस्तांवांक मात्र म्हणून हें साध्य तुमकां क्रिस्तांवांक मात्र म्हणून आनी ताका बेगीनच ताजी 11 वर्सां जाल्ली मुस्तमाफी जावन ताका सोडयलो ताका जैलांत सोडिल्ल्या उपरांत तो संपूर्ण तरान पाश्चाताप पावून ह्या कुटुंबाचो सांदो जाला मात्र न्ही सिस्टर राणी मर्या कितें काम करनासलें दुबळ्या धाकट्यांच्या हक्कां दाखोवन दिवन तांच्या हक्कां खातीर झुजतली तेंच काम हो समंदर सिंग आतां एक क्रिस्ताचो शिस्त जावन पटलावदार जावन करनासा पूण तो जैलांत आसतना कोणें ताका आपल्या पुस्तलायल्लो ताचे वरवीं आमी ह्या निरापराधी भयणीचो जीव काडलो न्ही तो राखून नासलो हांव जैलांत भायर येतलो आनी ताका पळयता सोडिना ताका काडटला काड म्हणून कोणाक ताका पुस्तलायल्ल्या मनशाक पूण हांणी ताका दिल्ल्या बॉक्सांनी ते चिंतून नियाळ करन ताणें ताजें मन बदलिल्लें आनी एकल्याचो जीव काडच्या बदलाक तो कितें जालो आज हेरांक जिवीत जालो हांगा दाविदी तेंचो म्हणटा म्हजो जीव काडूंक तुका अवकाश आसलो पूण तुवें जीव काडूंक नाय बदला कितें केलें तूं खरेंच राय जातलोय तूं जेच आसलो बऱ्या मनाचो तूं जेत आसलो देव बिरांतीचो तूं जेत आसलो देवाक मानवाल्लो तूं राय जातलोय पळय एका बऱ्या करण्या वरवीं दाविदाच्या बऱ्या मना वरवीं साऊल कसो बदललो पळया कितलो खालतो जालो पळया देखून तो व्हडलो कितें वाचलें आमी वायटान तुमकां पाडाव करिनाशे बऱ्या वरवीं वायटाचे
काळोख धांवणोक आमकां काळोख असल्या पावना बाबा काळोखाच्या जाग्यार आमकां कितें जायचें काळोख धांवडायचें जाल्यार उजवाड जायची कोणाचो राग आसा तो धांवडायचे जाल्यार आमचो राग आमी दाखयल्यार जायना कितें जायचें मोग आसाचे नाजाल्यार जायना एकच वाट आनी त्या दाळा तुज्या मोगावरय ताचो राग निवता वय की न्ही तुज्या रागावरय तो राग निवता की सडटा आं एका उतरां तूं आनी एक उतर फाटीन तेन्ना रावता की सडटा कळ्ळें न्ही तर हांचे तावन आमकां शिकोवंक आसा दाविदा बरी आमी चरसपा खाल जावन चरसपाचे उतार स्विकार करून कितें ताका मन वता तेंच करूंक आमी शिकायचे त्या दाळा संवसार कितलेय नश्टी आसूं न्ही तो सामानदार कोणीगार तो बदल्लो खंय वो येदो व्हडलो रायत सावलो तो बदल्लो खंय वय की न्ही तर तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्या उतरावरी करण्यावरी लोक बदलता की ना देवाचे उतार दिवन कोणी बदलना भाऊ भयणी हांवें हे 2 शिकोवणी आयकल्यो आनी ह्या दिसांनी हांव आयकोन आसा कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांचेर तांचें जिवीत सावथ कोरियांत सगळ्या संवसारांतली व्हडली चर्च आसा संवसारांतल्या बिग्गेस्ट चर्च इन द वर्ल्ड सावथ कोरियांत आसा आनी ताचो कितें म्हणटा स्थापक ताका दाखयलो तांणी लाखांचो लोक भरला थंय हांवें तो बसला ताका बसलेल्या पळयल्या तुमी कोणी म्हणनात वो स्थापक म्हणून वो सेवक म्हणून तितलो खालतो जावन तो बसला आनी वो आनीकलो आसा भाऊ सतीश कुमार म्हणून ताका थंय आपयलें देवाचें उतार दिवंक आनी तांच्या भाशेंत ते लोकांक दिताना तो एक उलो दिता कितले पळय देवाचे सेवक आसात कितले ते खालते जातात तितले वेगळी देवाचें राज हांगा संवसारांत प्रगट जाता हे सत भाव देवाचे सेवक कितले जाण आसात त्या संवसारांत जितले ते तांकांच ते खालते करतात तितले वेगळी देवाचें राज ह्या संवसारांत प्रगट जाता मात्र न्ही स्थापन जाता जेजू खालतो जालो वय मू वय की न्ही ताजे बरी खालतो जाल्लो कोणी आसा गी हां आमी वचता न्ही फिलीप घरां बयल्या पत्रां वचो 2 वर्सो सो हिमांतो देव रायांचो रायतो दुनियाचो धनी तो खरो देव तो संपूर्ण तरां सर्ग संवसाराचो धनी तो जाल्यार तो कितें करता सैमांतो देव तरी त्या समाज संपणाक तो लपदोन रावोंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाक संपूर्णपणी खाली केलो देखून आज ह्या जेजूच्या नांवा मुखार तें बरयलां न्ही हर एक दिंबी मोडटली हर एक जीब गायतली स्वर्गार आसली पाताळांत आसली आनी पृथ्वीर आसली वय की न्ही देखून तुमी खरेंच आयकलां जाल्यार ह्या जेजू मुखार गांधीजी कालतो जाला हे जेजू मुखार विवेकानंदाय कालतो जाला मात्र न्ही साबार आसात ह्या दिसान जायते विडियो आसात पयलें अक्रिस्तांव जावन हेर धर्मांत आसले हे 7 जाणां जावन जायते कितें म्हणटात पयलें पुजारी म्हण येत गी गुरू म्हण येत गी संन्यासी म्हण येत गी आज 7 जाणां जावन जेजू मुखार देखून आमी जल्मांत क्रिस्तांव म्हणटा आनी की जेजूचो सैम आमकां येवंक ना स्वभाव आमकां येवंक ना येवंक ना देखून तो पळय न्ही तेंचो तो विडियो हांवें पळयलो ह्या भावांक हांवें दाखयलो पळय कितें जाता आज देवाचे उतर प्रगट जायना जाल्यार भाव भयणीनो आमचे क्रिस्तांव पोवण्यो धर्म आनी पुराय कांय न्ही ते खाली नांवाक ते कितें मात देखून देवाच्या उतरावरी मात आमकां ही सतां कळी जातात आनी निमाणे वास कितें म्हणालो देखून सर्वेस्पराच्या नांवान साफूत घेवन म्हाका बासती की तूं म्हजे संततीचो नाश करचो नाय आनी म्हजें नांव आनी म्हजें कुटाम नापयस करचो नाय जाल्यार बिये लावो आतां तूं राय जातलो राय जाल्ल्या उपरांत न्ही आतां सरकार बदलल्या उपरांत नवो आयिल्लो सरकार कितें करता पयलींच्या सरकारा विरोध हां तुमी जाणा ते हांगा सावली बिये लाव आतां म्हज्या जाग्यार वो राय जातलो हांवें केल्ल्या पोरा अनडपणाक कितें अन्यायाक वो आतां शिक्षा दितलो न्ही पण दावीद कितें म्हणालो दाविदान सावलाक आपलो साफूत दिलो आनी सावल आपल्या घरा गेलो दावीद आनी ताचे मनीस हांगा ताणें परीकपण घेवंक ना खंय तो राय जाल्ल्या उपरांत तूं देवातान पयस सरता गे तो सांगा ताणें भास दिली ना तुका खाडी जेल हातांत काडी येता लाल म्हाका तर राय जावन सिंहासन बसयत ना येदोळ ना या फुडां देखून भाव भयण ह्या खातीर आतां जावं पुरो पोरण्या तेस्तामेंतांतलें हें घडीत पूण आतां नव्या तेस्तामेंत तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक विसरलां
जो संवांजेला वस्वर 16 वस्वर 15 वर्ष 16 जॉन 15:16 कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां विंसला दाविदाक विंसिल्ल्या बरी ह्या सावलाक विंसिल्ल्या बरी पूण सरस्पत तुका आनी म्हाका आमकां विंसताना हांव ताजो म्हूण स्विकार करताना कित्याक खातीर स्विकार करता का जॉन 15:16 तुम्ही म्हाका विंसून काडूंक ना. तुम्ही म्हाका विंसून काडूंक ना हांवें तुमकां विंसून हांवें तुमकां विंसून काडल्यात. काडल्यान कित्याक तुम्ही भायरसन भायरसन वचून वचून फळ दिजय फळ दिजय. उरचे तसले फळ दिजय फळे म्हूण. दाविदान तेन्ना दिल्लें तें फळ अजून पर्यंत उरलांगी ना कसलें फळ तें पळया खंयच्या काळार पोरन्याच्या समान जाल्लें घडीत वय मू रायांच्या काळार वय की न्ही आतां ताजो उडास तें फळ दाविदाच्या बक्षान्याचें फळ सांपावलान उडास काडला की ना वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात वायटाचेर बऱ्या वरी वायटाचेर उरचें तसलें फळ ही पराय बऱ्यो करण्यो उरचें तसलें फळां जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून उरचें तसलें फळ म्हळ्यार हें तुज्यो बऱ्यो करण्यो मात उरतात हे हांकार दाखयल्ले राय तांचें कितें म्हूण उरलां हांगे सांगा हिटलर जावं दी आनी कोणी जावं दी उरलें पूण बरें केल्लें तें आनी की चरित्रेंत अमर जाल्यात अमर आनी तांचे पैकी श्रेश्ठ कोण जेजू कित्याक ताणें वायट म्हणल्यार कोणाकच कितेंच करूंक ना अमर जाला उरचें तसलें फळ म्हळ्यार तशें आमच्या बऱ्या उलोवण्यान बऱ्या करण्यांनी मात्र आमच्या बऱ्या नाट्यान आमच्या बऱ्या जिविता मुखांत उरचें तसलें फळ तें फळ दिवच्या खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू विंसता 12 जाणांक ऐका मार्काचो एवंजेल अवस्व 3 आनी वळ 13 तावन 19 पर्यंत मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 to 19 जेजू 12 जाणांक विंसून काडटा उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणासर आपयले आपणाक जाय तांकां साबारपटी आमी चिंता आमी विंसून काडचें न्ही ताणें विंसून काडल्या वेळार आमी ताची भाव भयणीन विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तो ताका जाय जाल्ल्यांक ताणें विंसून काडला आनी देखून सरस प्रसाभिषिक्त ताणें विंसून काडिल्ले कोण सरस्वतीचे तुमकां असं मी विंसून काडल्यार तुमी सरस्वतीचे अभिषेक की नाही तुमकां असं मी विंसून काडटना आमी सरस्वतीचे अभिषेक जायना कोणाक सरस्व विंसून काडटा तो जाता ताजो अभिषेक देखून सरस्वतीच्या अभिषेकाक हात लायना ओडो म्हणलें कितें वाच पडटा Psalm 105 verse 15 म्हज्या अभिषेकाक हात लायनाका म्हज्या अभिषेकाक म्हज्या अभिषेकाक कोणी विंसून काडले हांगा ही जेजू ताका जाय जाल्यार विंसून काडटा आपणा सांगता आसचे आनी खातीर कितें विंसून काडला आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंसले देखून जेजू जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 6 वळ 60 आनी 6 666 666 पळया जेजू सांगात सोडुल्ले सैतानाचो सांगात आपणायतात 666 जॉन 6:66 666 वय मू स वय की न्ही हो अंक कोण आसो सैतान आसो पळया आनी हांगा जेजूचो सांगात तूं सोडटाय सांगताय तुका सुकता तर तूं जाताय सैतान असो ऐका जॉन 6:66 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले ताजो सांगात सोडलेल्या वेळा कोण असो जाता सांगात जेजूचो सांगात तुका सुकलो तर तुजो मांव रेडी आसा आपणाक तुका आनी म्हाका हे म्हज्यो सांगात म्हणून तेन्ना जेजू म्हणटा ते म्हजो सांगात सोडून गेले आपल्या शिसांक जेजू विचारता तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचोंक सोदतात तुमी वचोंक सोदतात गे सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली सिमोन पेद्रोन कितें जाप दिली सोमिया आमी कोणासरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जेजू सांगता तूं रावताय आसा तुका जिवीत
पेद्रू सांगता तुझ्याकडे आसात उतरां ससां जिविताची. जेजूच्या सांगात तूं आसाय तुका आसा जिवीत. जेजूचो सांगात तूं सांगताय तुका आसा नास मरण. देखून जेजून तांकां विसलें आपणा सांगात रावच्याक. जेजून तुका आनी म्हाका आमकां विसलां आपणा सांगात रावच्याक. ताचे सांगत आमी खरेंच रावता तर रावल्या तर आमी दाविदा बरी सरस्प्रा कितें मान वता तेंच करूंक शकता. पूण ताजो सांगात तुका आनी म्हाका आमकां सुकला तर आमी सावला बरी हेरांक सोदून वेता लागाड काडूंक नाश करूंक. ह्या हेरां विशयांत खबऱ्यो करून तांचें नांव पाड करूंक. नांवां दिल्यांत नांवां दिल्यार एकलो जेजू सांगात रावूंक ना. हे उरले 11 जाणांची सोय रावल्या रे. ऐका नांवां दिल्यात ती 12 जाणांची नांवां आसात. निमाणें नांव कोणाच्या? 19वी वळ 19. विश्वासघातान पाराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. जेजूचो सांगात तुवें होगडायल्या वेळार जेजूक तूं विकृत करताय. आतां जेजूक विकृत करचें म्हळ्यार कितें? जेजूक संबंध जालें सगळें विकृत करचें. दया माया काकळूत मोग मैपा शांती समाधान संतोष उल्हास बोगसाने कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण ते सक्कर तूं सांगताय. पूण जेजू तुका सांगात आसत जाल्यार हें सक्कर तुजें जाता. कित्याक जुदासान जेजूचो सांगात सांडलो आनी कोणाचो सांगात आपणायलो? दुडवासो. आनी दुडवासो मोगूच सर वायटाचे. एकल्याक दोगां देनयाची सेवा करूंक एकल्याक दुडवाची आनी देवाची सेवा करूंक. जुदासान कोणाची सेवा केली? दुडवाची म्हणजे पूण हेरांनी देखून ते आजुनी आमार उरल्यात. जेजूच्या शिस्सावन जेजूच्या राजांत जेजूचो पाटलाव करून जेजू सवें ते एक जाल्यात. देखून भाव भयणो आज आपण तुका आनी म्हाका आमकां जेजूचो सांगात जोडूंक ताच्या सांगात रावूंक मात न्ही तो कितें खुश व्हरता तेंच करूंक. ही कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन.